A special Diwali Women's Bazaar was organized in the Sandel Hasapur Panchayat area, featuring variety of homemade food items and festival products prepared by local women's group. The event was inaugurated by MLA Praveen Alekar in presence of Sarpanch Bala Shetkar and other dignitaries, celebrating women's entrepreneurship and self-reliance during the festive season. एक म्हटल्यार हांगा जे मानवळ जी केल्लेली आसा, हांगा जे खाद्यपदार्थ म्हणात, घरगुती पदार्थ जे आमी शेतानूय थोडे पिकयतात ते आमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी मांडलेले आसात. आणि हे जे आसा ते हसापूरचे 11 ग्रुप आसात, तांच्यांनी हांगा प्रेझेंट केल्लेले आहात, तीच हांगा रिप्रेझेंट जाल्लेली आसा. आता थोड्योश्यो गजालींचेर आमकां ह्यान फुडें बी लक्ष दिवपाचें पडटलें. आमी ट्राय केल्या लेबलिंग आनी पॅकेजिंगाचेर जाता तितली, पूण फ्युचरान जर आमी हो जशें की सरान म्हटलें, जर तर आमी ते म्हापसा बाजार म्हणात, गो बागायतदार म्हणान हांगा जर फुडें व्हरतली जाल्यार तो प्रॉडक्ट जो आसा आमचो तेका पॅकेजिंग आनी ब्रँडिंग आमकां एक सारकी करची पडटली. आनी मेन म्हटल्यार FSSAI लायसन्स आमकां कंपल्सरी करून घेवपाचें पडटलें. हे आमी काम हातान घेतली. दुसरें म्हटल्यार एक प्रस्ताव मांडपाक सोदता. सर हांगासर आहा ह्या व्यासपीठाचेर. सो हांव एक प्रस्ताव मांडपाक सोदता की सर कुणबी साडी जी आसा जावं हँडीक्राफ्ट जे कितें आमी करूं शकता, म्हणजे गोंयची जी आमची क्राफ्ट आसा, कला आसा, पयलींच्यान ती चलत येयल्या, तिका आतां आमी नव्या हितून गांवांनी जर एक खंय तरी युनिट स्टार्ट केले आणि तिका वळख दिली जाल्यार एक सेल्फ हेल्प ग्रुपां खातीर एक इन्कमाचो सोर्स जावं शकतलो. सो तुमच्या कडेन कितें आसा? हय आमकां ओके सर, आमी एक ट्राय करता. आमचे सध्या चालू आसा की आमी एक बॅच रेडी करूंक सोदता की हँडलूम हँडीक्राफ्ट हे आयटम आमी एकाच जाग्याचेर शिकतली पयलीं आणि मागीर ते करतली. हे स्टॉल तेंच्यांनी पळोवचे आनी ती खरेदी करपाची गरज आसा. जेन्ना आयज हांगासर आमचे सगळी जाण महिला इतली मेहनत घेता जाल्यार त्या मेहनताचें फळ तेंकां तुमी घेतलेच जाल्यार ते मेळटले तेंकां. तेका लागून सगळ्यांक म्हजो हांगासर रिक्वेस्ट आहा गांववाल्यांक, तुमी येवचे. जे तुमी म्हापशे घेता, पणजे वचून घेतात ते हांगासर तुमी घेवचे. जे पळय तेंची मेहनत आहा तेंकां ते सक्सेस करचे तुमी. तेका लागून आयज हांगासर येयल्लो आसा. तशें आयज आमच्या पेडण्यान खुबशे अशे महिला अशी स्टॉलां लायतात. आमच्या गणेश चतुर्थीकूय लायतात आनी तशेंच आमच्या दिवाळेकूय लायतात. खूब बरें दिसता कित्याक जे पदार्थ आयज तेंचे घेतले काय, जे पदार्थ आमी तेंच्या हातीन करतात ते पदार्थ घेतले जाल्यार आमकां खंय तरी बरें आमच्या पेडण्यानूच ते हे उरतले. कित्याक जे आयज आमी भायर घेतात ते पयशे आमचे भायर वयतात, तेका लागून हे पयशे आमच्या पेडण्यानूच उरतले. तेका लागून म्हाका सगळ्यांक रिक्वेस्ट आहा, आयज तेंच्यांनी बऱ्यान बरें हांगा स्टॉल घातलेली आहा, तेंच्यांनी सगळ्यांनी येवचे आनी तेंकां बरें गिरायक घालचें.